केडीएमाचो एक इश्यू जाल्लो भितर एक रिपोर्ट एनावन केला. फाटीं आमचो एक रिपोर्ट येयला प्रेसाचेर एनआयओन रिलीज केल्लो आमचे कोस्टल लायन रिवरां सोगटें पोल्युशन कंटेमिनेटेड जाल्लो आहे आनी केंडेम हेचो वॅल्यू वाडलो आहे आनी तें हेल्थाक वायट आनी आमचे हॉस्टेल आमचे जॉब कालवां आहाय ती इफेक्ट जाला. सो आतां आमची रिवर साला आहा आनी रिवर साला आमचे गरीब लोक व्हड व्हड बिजनसमॅन ते आतां कितलींच वर्सां जालीं 100 मायज वर्सां जालीं थिंग लोक रावता आनी हे बिजनसाचेर डिपेंड आहा जावं कालवां तिसऱ्यो जॉब आनी बाकीचें जें कितें आमचे रिवर साला जाता तेजेर डिपेंड आहा आनी ते दादलेय काम करतात थिंगा भायलोय काम करतात कालवां बी काडून थिंगा काडून बाजारांत व्हरोन विकतात. सो आतां हो रिपोर्ट येयला त्या प्रमाणे आतां तेंच्या बिजनसाक माल पडपाक जाय. तो रिपोर्ट सारको आहा काय ना तें गव्हर्मेंटाचें क्लॅरिफिकेशन जाय. सो आमी धा डिमांड घालून आमी हेका रिप्रेझेंटेशन दिलां सोगटे डिपार्टमेंटान चीफ मिनिस्टर जावं फिशरीज मिनिस्टर जावं सेक्रेटरी ऑफ फिशरीज जावं आमी एनआयओ दिल्लो आहा पोल्युशन बोर्डा दिला हेल्था दिला सगळे 10 कडेन आमी हें रिप्रेझेंटेशन दिलां. तुमी हो रिपोर्ट घेयाय हो कितें ऑफिशियली तुमी घेयाय ते व्हेरीफाय कराय आनी एक स्टेटमेंट काडाय कॉमन स्टेटमेंट काडाय. आतां ह्यो तेमी हे सर्वे केल्या ती टेस्टींग केलां आतां खंयची लुगराचेर केलां लोकेशन खंय तें आयडेंटिफाय केलें तें आमकां सांगाय. तर रिवर साला केलां अमके कडेन केलां अमके कडेन तें आमकां मेळ्ळां म्हूण कंटेमिनेटेशन जालां म्हूण आमकां सांगपाक जाय गव्हर्मेंटान सांगपाक जाय सगळे डिपार्टमेंटान येवन. तेजे भाशेन आतां जालें जाल्यार तेजें प्रिकॉशन तें गव्हर्मेंटान घेवपाक जाय. गव्हर्मेंट कितें करतलो कित्याक आमचे बिजनस बारीक फिशरमॅन आहाय तांकां हे त्रास जातले आनी हे शेलफीश म्हणजे ती काबार जातली कोण त्या बिजनसान वचपाचेंय न्हय. आतां आनीकय आमी केल्या जरी तो जाला जर गव्हर्मेंट प्रिकॉशन घेता आमच्या फिशरमॅनां कडेन थिंगा सांगतले थिंगा जॉब काणाय तिसरे काणाक सो तेन्ना तांगेर लायवलीहूड हें जातलो इफेक्ट जातलो. सो तेन्ना फिशरमॅनांक ते भायलो कोण जॉब काडटा कालवां काडटा तांकां कॉम्पन्सेट करपाक जाय हें प्रिकॉशन घेव पासून. सो आमची डिमांड आहा कितें हें सोगटें गव्हर्मेंटान क्लॅरिफाय करपाक कित्याक लोकां मदें कोण जॉब खाताय तांकांय हें आतां हें जालां तें डिसिजन घेवपाक तांकां हें जाता. सो तें सेल जायना जाल्यार आमचे फिशरमॅन तांकां जॉब काडपाचें बंद जाता. सो असले रिपोर्ट हेज्या पयले येयल्ले आमचे दुसरे नुस्त्याचेर शेवट्यांचेर येयल्ले. सो अशें करून तुमी आयडेंटिफाय केलो जाल्यार अशें करून रिपोर्ट हें केलो जाल्यार लोक खावपाना आनी आमचे आतां तेम हें केलां ते कालवांचेर केलां फकत कालवांचेरय केलां काय जॉबाचेर केलां तिसऱ्यांचेरय केलां तेंय आमकां सांगपाक जाय हुंची सेल्फिशाचेर केलां तें. सो आमचें मागता सगळे डिपार्टमेंटा लागून हें आमकां जाता तितले बेगीन हेचें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक जाय. हुंच लुगराचेर तुमी टेस्टींग केलां हुंच सेल्फिशाचेर टेस्टींग केलां आनी खंयच लोकेशन ती आयडेंटिफाय करा आनी तेजी जर कंटेमिनेशन जालां तेजें प्रिकॉशन जाय. आतां आमची इफेक्ट जाला तेजें सोल्युशन जाता.